कोरोना दुयेंती मेळपाचे प्रमाण दिसान दीस वाढतूच आसा. मंगळारा 104 नवे कोरोना दुयेंती मेळिल्ल्यान सक्रिय दुयेंत्यांचो आंकडो 549 पावला. सोमारा 2.5 म्हयन्या उपरांत गोंयांत पयलो दुयेंती भायर पडिल्ल्यान लोकां मदीं परत एकदां कोरोनाच्या भंयाचें सावट फाकलां. फाटले 2.5 म्हयने कोरोनाच्या बळींचो आंकडो 3832 आसलो, तो 3833 पावला. मंगळारा 1262 नव्या चाचण्या उपरांत 104 नवे कोरोना बादीत सापडले, जाल्यार 24 वरांत 30 दुयेंती बरे जाले. आतां मेरेन गोंयांत 246612 दुयेंती मेळ्ळ्यात. हातूंतले 242230 दुयेंती बरे जाल्ल्यान सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 549 पावला.